बरें मोगोशे न्हू आयच्या संभ्रमाच्या कार्याची आमी सुरवात करया. समेस्त तांणी तुमची मानाची बसका स्विकार करीचे म्हूण सांगून घरच्या येजमानाच्या तशेंच येजमानीच्या तर्फेन तुमचो उपकार हांव मागतां. जमलेल्या तुमकां समेस्तांक बरो दनपार आशेता. तुमी सगळीं कशीं आसात? तुमी सगळीं कशीं आसात? बरीं आसात मो? वय तुमच्या तोंडार पळोवंक दिसच्यो हांसूस तें कळटा तुमी सगळीं बरीं आसात म्हणून. तुमी बरे नेसाणगे न्हेसून हांगासर आयल्यात. मस्त सोबीत तुमी दिसतात. दिसोंकूच जाय. कित्याक म्हणल्यार आज आमच्या फिरगजेंत आनी तुमच्या सोबीत वाड्यांत हांगासर एक सोबीत नवें घर उबें जालां. ह्या घराच्या उक्तावणाच्या कार्याक तशेंच हे घर देवाच्या आशिर्वादान भरच्या ह्या कार्याक तशेंच ह्या सोबीत कुटुंबाक हांगासर मुखार येत आसतना ह्या घरांत वस्ती करता आसतना तांकां बरें मागोवंक बरें आशोवंक तुमी हांगासर आयल्यांत. आयतारचो दीस मोगोचे न्हू आमकां समेस्तांक भोव खुशयेचो दीस जावन आसा. आयची देवस्तुतेचो मुख्य संदेश अशें आसा की देवाचे उतार आमच्या जिणेक प्रेरण आनी बळ. खंडीत जावन आयच्या ह्या संभ्रमाक देवाचे उतार लक्ती केल्यार जो कोण खडपाचेर घर बांदता कसलेंच वारें वादळ आयल्यारी ते कोसळून पडचे ना. म्हणजे भावार्थाच्या खडपाचेर जो कोण कुटाम बांदून हाडटा ते कुटाम अखेरे पर्यंत संतोशान बाळटा म्हणलो संदेश आमकां आज दिता. तितले मात्र न्ही मोगोचे न्हू आयचो दीस जानेवारी 26 आमच्या राष्ट्राचो कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लिमेंट केल्लो संविधान जारी केल्लो दीस जावन आसा. ह्या दिसाचे तुमकां शुभाशय हांव पठयतां. तशेंच आज थावन कारकोळ सांत लॉरेन्साच्या फेस्ताचो संभ्रम आज थावन सुरवात जाता. आनी एक विशय आसा आयच्या दिसाचे ते तुमकां हांव मुखार कळयतां. मोगोचे न्हू आयचे हांगासर सोबीत घर हांगासर जाला तर एक कुटाम कारण जावन आसा. त्या कुटुंबाक हांगासर तुमच्या समेस्ताच्या तर्फेन हांव हांगासर मुखार आपोवंक व्हरतो संतोश पावता. मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा आनी मानेस्तीन हेलन डिसोजा तशेंच तांची दोगां भुरगीं आसात रोजवेल आनी विनोल. तशेंच रोनाल्डाची मम्मी आसा मानेस्तीन जुलियाना डिसोजा. तुमी उठचे एकामेका हात धरचे आनी सीदा मुखार हांगासर ह्या वेदीक येवचे. तांकां घट्ट ताळयो दिवन आमी स्वागत करया. घट्ट ताळयो दिवया. मुखार या. एकामेका हात धरन या. कितें सोबी दिसता. मोगोचे न्हू हांगासर एक सोबीत कुटुंब आसा. ह्या कुटुंबान हांगासर सोबीत एक घर बांदलां. मानेस रोनाल्ड आनी मानेस्तीन हेलन तशेंच मानेस्तीन जुलियान बाय तशेंच विनोल आनी रोजवेल तुमकां हांगा जमल्या समेस्ताच्या तर्फेन प्रत्येक जावन विगार बापाच्या तर्फेन गुरकाराच्या तर्फेन वाड्यागाराच्या तर्फेन तुमकां हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. अभिनंदन पठयता. रास रास उल्हास तुमकां पठयता. मोगाचे न्हू हे पळय घट्ट ताळे दिवन ह्या कुटुंबाक आमी बरें मागया. मोगाचे न्हू हांवें कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणलें. तुमी सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणजे म्हूण सांगून आमच्या कुटुंबाक एक आशा आसा. त्या देखून हांव कावंट डावन दिता. तुमी व्हडल्यान कॉंग्रॅच्युलेशन म्हूण सांगल्यार पुरो. ओके जायत गे 3, 2, 1 सकड.
हांगा थावन तुमकां देव बरें करूं म्हणले उतराक सर आयल्यार तर देव बरें करूं दी. मग रोनाल्डोच्या विशयांत सांगचें जाल्यार रोनाल्ड सीदा उलयण्याचो मनीस. कितेंच कांय पाटी मुखारपणच ना, सीदा उलयता आनी कामांत ताची वर्ती जबाबदारेन तो काम करता. थोड्या फावटी आमी थोडें काम करता आसतना सांबाळा खातीर काम करता, ना जाल्यार एक बरें नांव मेळाचें म्हणल्या खातीर काम करता. थोडे फावटी आमकां हुद्दो आसा म्हूण सांगून काम करता. पूण आमच्या रोनाल्डान हे तिनी सोण एक बरें एक काम तो आमच्या इगर्जेक करन आसा. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा बरें खंयचें तें काम? खंयचें? वय हर एक वर्सा सक्रामेंताच्या पुरशांवाक त्या जेजूक व्हरूंक ताचें वाहन तो दिते आसा. बरें काम तें सगळ्यांक कितें फावो जायना. मस्त वर्सां हांव चिंता रोनाल्ड कितल्या वर्सां जावं बरो सादारण 25 वर्सां थावन ताज्या विशयांत खंयच्या मिटिंगार वाहन कोणाचें व्हरचें म्हणून चर्चा जाल्ली ना. कित्याक तो केदाळय ते रेडी करून दिता. मग अशें न्हू परत ह्या बऱ्या कामाक ताका आमी घट्ट ताळयो आमी दिवया, घट्ट ताळयो दिवया. रोनाल्ड त्या सक्रामेंतांतल्यान जेजून तुमकां हे घर फावो केल्या म्हणजे कांयच दुबाव ना. तशेंच मग अशें ताच्या बगलेक आसा पतीन हेलन, ताचे समा सारको ताका सहकार ताणें दिला हें घर बांदून. भुरग्यांची जतन केल्या, घरदाराची सांबाळ्ळा. एक पत्नीन एक न्हवऱ्याक सांगात दिलो तर खंडीत जावन तें काम बऱ्यान सोंपता म्हणल्यार कांयच दुबाना. आमच्या हेलन बायक एक बरें घट्ट ताळयो दिवया, घट्ट ताळया. तशेंच आमचो विनोल आसा, थंय हांगासर रोजवेल आसा. तांचे तुमचे शिकप तुमी शिकोवन आसात न्ही गे. डॅडान आनी मम्मीन आनी कुटुंबाच्यांनी मोगान हांगासर एक घर बांदलां न्ही गे. आतां तुमच्या दोगां भितर एक वैरी बांदला. कोण पाद्रप जाता पळय तांकां वयले जायत गे. कोण जाता? रोजवेल या विनोल जातात गे. तो सकलत रावता काय तशें म्हण पाद्रप जायना म्हण तशें विनोलाक ते चान्स आसा पळय सांबाळ जायत गे. मग अशें न्हू हांगासर रोनाल्ड हे घर बांदूंक कितलो तेंप जालो हांगा सुरू करना? 11 म्हयने जाले. हांवें सांगचें जाल्यार एक घर बांदूंक सुरू केल्लें आमच्या मानेस्तीन जुलियाना डिसोजान. कित्याक म्हणल्यार ल्हान थावन त्या भुरग्याक बरें करून पोसून शिकाप दिवन बऱ्या फुडाराक पावोवन तांची जतन करून आज रोनाल्ड तुमी हें घर बांदिचें जाल्यार तिचो हात खंडीत जावन आसा. तेणें तुमकां सकयल दवरल्यार मूय व्हरता, वयर दवरल्यार कावळो व्हरता. म्हणल्यार तुमी त्या रितीन तुमकां पोसून तुमकां भावार्थान वागोवन आज पर्यंत तुमकां सांबाळ्ळा. मानेस्तीन जुलियाना बायक घट्ट आमी ताळयो दिवया, उल्हास पाठोवया. मग अशें न्हू ह्या कुटुंबाचो मोगाचो एकलो हांगासर आसा जे आसलो ताचो आज जल्मा दिवस तो हांगासर आचरण करना, पूण तो सर्गाराजार आचरण करते आसा. तो दुसरो कोणीच न्हय, रोनाल्डोचो बापूय रोजारियो डिसोजा. आयचो दीस तो खंयसर हांगासर आसलो वय जाल्यार सगळ्याच्यान की चड तो धांवट खेळटा आसलो. खंयची वस्त खंय आसा जी आसली म्हणून सगळ्याक सांगून तो काम तो करता आसलो. रोनाल्ड तशेंच वॉल्टर डायना आसा, तशेंच लॉयड आसा. तुमकां आवय बापायनी दिल्लें मार्गदर्शन घेवन तुमकां बऱ्या फुडाराक तुमकां पावोवन तें बेसांव तुमकां लाभला. तुमी आज बऱ्या फुडाराक पावलात. त्या देखून ते सोय उगडास काडटा. देवा दिन रोजारियो डिसोजा सस्नाचो विशय तांकां मागता. मग अशें न्हू मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा आनी मानेस्तीन हेलन डिसोजा आनी कुटुंबाच्यांनी हांगासर तांच्या संभ्रमान तुमकां समेस्तांक भाग घेवंक आपण दिल्लें आसता. तुमकां समेस्तांक स्वागत करचें वचबी जावन आसा. त्या देखून पयल्यान पयलें विगार बाप आयलात मोगान बेसांव दिवन बरें मागच्याक व्हड मापान. संतोश जाला व्हरतो आमचो तुमच्या येण्यान. स्वागत करया तांकां घट्ट
घट्ट तळ्याच्या नादान घट्ट तळे आमच्या विगार बापाक स्वागत करूया. हांगासर मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा आनी मानेस्त हेलन मुखार सतत गुलाब दिवन तांकां स्वागत करतात. वाड्याचे गुरकार आमच्या मोदेगात आसात. सदांच गरजेक सहकार दितात. ये म्हणल्यार येतात, बोस म्हणल्यार बसतात, उलोवंक गेल्यार तोंडभर हसतात. आमच्या गुरकाराक मानेस्त विक्टर डिसोजाक घट्ट थाळयो दिवन आमी स्वागत करूया. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक ह्या संतोशाच्या कार्याक आपण दिले आसता. आमचो गस्सो येजमान आनी येजमानीन सांगाता मेळून तुमकां समेस्तांक पान फोड आनी उदक दिवन स्वागत करूंक आशेतात. त्या देखून तुमच्या समेस्ताच्या तर्फेन वाड्याचो गुरकार मुखार येता आनी पान फोड उदक स्विकार करता. दया करून वाड्याच्या गुरकारान मुखार येवचें आनी पान फोड उदक समेस्ताच्या तर्फेन स्विकार करचें. घट्ट आमी थाळयो दिवया. समेस्ताच्या तर्फेन वाड्याच्या गुरकारान पानफोड आनी उदक स्विकार केला. आमच्या वाड्याचो गुरकाराची धन्यवाद. तुमकां समेस्ताक पावले गे पावले गे. तशें जाल्यार आमच्या घरच्या येजमान आनी येजमानीक तुमी कितें सांगूंक आसा. 3, 2, 1 सेकंड. देव बरें करूं. तुमी मुखार या, वयर यात. ಈ ಮನೆಯ ಉದ್ಘಾಟನಾ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಹಾಗೂ ಆಶೀರ್ವದಿಸುವ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ. ಈ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಶುಭ ಕೋರಲು ತಾವು ಬಂದಿದ್ದೀರಿ. ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ರೊನಾಲ್ಡ್ ಹಾಗೂ ಹೆಲನ್ ಇವರ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ತಮಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक हर एकल्याक बऱ्यांतलो बरो स्वागत हांव मागतां. तुमकां समेस्तांक हांव हांगासर आयिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसा विनोल आनी रोजवेल. ह्या घराक कितेंगी एक नांव दिलां. तें कितेंगी पळया. आतां रोजवेल आनी विनोल मुखार वयचें आनी घराचें नांव रिवील करचें. ओके जाय. स्लोली करा. ओके ओके स्टार्ट करा. ओगो कितें नांव दिलां गोसा. रोजा जुली. रोजा म्हणल्यार वय रोजारियो आनी जुलियाना जुली. हांव चिंता 10 उपादेसांत 4थो उपादेस खंयचो. माय बापाक मान दी. खंडीत जावन रोनाल्ड आनी हेलनान तो माय बापाक मान दिवचें नांव हांगासर दिलां. त्या देखून रोनाल्ड आनी हेलनाक एवढी घट्ट ताळयो आमी दिवया, उल्हास पाठवया. मोगाचेनो मुखलें कार्य जावन आसा. घराच्या मुखल्या दारार फिंत कातन घराचे उक्तावणाचे कार्य करूंक आसा. त्या देखून हांव हांगासर मोगान आपयतां लॉयड डायना एंड फॅमिली, डायना वाल्टर एंड फॅमिली, अवित जेसिंता एंड फॅमिली, मेरी फ्रांसिस फॅमिली, विक्टर पॉलिन फॅमिली, जोसेफिन पीटर फॅमिली, सिलेस्टीन जॉन फॅमिली, जोसेफ सुनीता फॅमिली, एंटनी लुईस फेर्मिन फॅमिली, जॉर्ज एडोसिया फॅमिली, जॉर्ज फिलोमिना फॅमिली, लिली एंड फॅमिली, इजाबेला बुतेल्लो एंड फॅमिली आनी तांचे इश्ट आसात क्लेटन रिना फॅमिली, मेल्विन जेसिंता एंड फॅमिली, टायटस रेनिटा एंड फॅमिली, रॉनी मेंडोन्सा एंड फॅमिली आनी सर कुटुंबाची आनी सर इश्टमित्रांनी तुमी मुखार येवचें. तशेंच हांव हांगासर मुखार आपयतां आमच्या फिरगे सोविगार मनादीक बाप आल्बर्ट तुमीगी मुखार येवचें आनी वाड्याच्या गुरकारांनी सांगात तांकां दिवचें म्हूण सांगून विनंती करता.
आणि हेरान मुखार सरचे घराचे डोर तुम्ही ओपन करचे ताच्या उपरांत कुर्साचो बूट काढून तुमचो उजवो पाय भितर दवरून तुम्ही मुखार आलतारी सरी वचचे आणि कुर्सा हे देवा मोगळा तारोका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे ससे येऊ काशेता संसार तुवे रचलोय सुंदर तो केलो रावळे सारखे नेटोन मनशाक राय केलो ओगळीक तुका सदांच फावो ये रचणारा हे देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे ससे येऊ काशेता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमच्या सोबे असो तुमच्या सवय असो देवाचे उद्धार सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता तो येरिको भितर शहरांतल्यान चलोवन वेतलो थंय जाक्के नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे खेटीन ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवच्या खातीर तो जम्या मुखार धांवन वचून एका रुमडीच्या रुखार चडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान वेचो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हणलें जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावत जाय जाकेव सरासर देवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हे पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेलो म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो पूण जाकेव सकटा हुजीर उबे रावून म्हणालो पळय सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता जेजून ताका म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयला कित्याक हो ही आब्रामाचो पूत निजायकी मनशापू सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण हांव आयला देवाचे उतारे दयकर भायर आसली बसयेत हांगा आसले एक गडीभर उबे रावा मोगाच्या रोनाल्ड हेलेन विनोल रोजवेल आनी म्हज्या मोगाचें न्हू अपुरबायेचें घर आसा तुमचें मस्त वावंट काडून हें घर हांगासर उबें जालां तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आयचें देवाचें उतार तुमी भोव अपुरबायेचें विंचून काडलां जाकेवाचें परिवर्तन जेजूचें जाकेवाच्या त्या कुटुंबाक प्रत्येक रितीन जाकेवाच्या व्यक्तित्वांत जेजूचें येणें खंयसर पुरो जालां हर एकल्यांक बेसांव फावो जालां पयल्यान पळयलें पळया जेजूचें येणें नाझरेताक ह्या इस्रायल पोरचेक आनी इस्रायल पोरजा सगळ्या संवसारांत बेसावण भरलेली पोरजा जावंक पावल्या पळय मो एक जेजूचें येणें जेरुसलेमाक आनी जेरुसलेमांत त्या खालवार दोंगरार आनी थंय तावन वाडलें त्या जेजूच्या येण्या वरवीं आनी जेरुसलेमाक तो पावलो आनी थंयसर ताचें बलिदान आनी आशिर्वाद सगळ्या आख्ख्या मनशा कुळाक आशिर्वाद फावो जालें आनी जेजूचें येणें
मार्था मोरयेच्या घरा थंयसर लाजरस मरण पावल्लो आनी जेजूच्या येण्या वरवीं जिवीत फावोस जालें. आनी सबारांच्या आमी वांजेलांत पळयता जेजूचें येणें सबारांक बेसावांचें जावंक पावलें. आनी आज हांगासर तेंच देवाचें उच्चार जेजू जाकेवाक फावोस जाल्लो आनी ताचें परिवर्तन जालें. भोव अपुर्बायेचें देवाचें उच्चार. मगच्यानो जेजू खंयसर आसा थंयसर बेसांवां आसात. ह्या कुटुंबांत जेजूक तुमी स्वागत केला. आतां म्हूण न्हय, बावतिजमाद्वारे जावंक पुरो, ह्या तुमच्या मागण्या जिवितांत जावंक पुरो, ह्या तुमच्या बऱ्या कार्या वरवीं जावंक पुरो. वडील एक उतार सांगलें त्या आमच्या येवकरिस्तीक पुरशेवा वेळार आनी थबोळ येवकरिस्तांतल्या जेजूक मान करच्या मारिपा जावंक पुरो. विविध रितींनी जेजूक तुमी स्वागत केला आनी तो जेजू तुमच्या कुटुंबाचेर बेसांव घालतलो. सडाव जाणू विंसून काडचें ह्या इनॉग्रेशनाच्या वेळार विंसून काडचें कडपाचें घर कडपाचेर घर कडपाचेर म्हळ्यार कडप कोण खंयचें कडप खंयच्या कडपाचेर बुन्याद बांदचे आमी घर बांदता आसतना हें घट्ट आसा घट्ट बरें घर बांदलां तुमी पूण जेजून सांगचें हें न्ही हें खडप न्हय. खडप खंयचें जावन आसा तुमच्या कुटुंबांत खंयचें जाय जंय बाबार्च खडप जाय जंय मागणें बाबार्च खडप जाय जंय. मोग खंयदींच उणो पडणोचो मोग आनी बोगसाणें आनी वॅल्यूज मोलां कुटुंबाचीं मोलां तीं सदांच जियेत आसतना तुमचें घराणें घर हांव सांगना तुमचें घराणें तें खडप जातलें आनी तें बळवंत जातलें आनी सदांच बाळचें तसलें जातलें आनी हाचे मारिपात मात्र तुमकां बेसांवां आनी आशिर्वाद संतोश समाधान फावो जातलें. आनी हांवें मागचें तेंच तोच जेजू तुमच्या सांगाता हांगा रावो तुमकां बेसांव आनी बरो. देव आमकां फावो करता. ह्या देवाच्या बेसावणींत हें सर्व आमकां फावो जाला. तरी आमच्यो गरजो आमची मागणी बाबर्थान बरवशान सोम्या हुजेर आमी दवरया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या कुटुंबाचे महत्व उकल दवरी तुझे लागी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा आज नवे घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचेर तुझे आशीर्वाद घाल आनी तांकां अनवरांतले पिडे शिड्यांतले निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा हे घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुझे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरांत तांकां जैत दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा ह्या कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सरसांद्यांक ससान विशय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पसत वावरूंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मौनपणी आनी कोणा खातीर मागोवंक जाय. आमच्या वैयक्तीक खासगी गरजां खातीर आमी मागया. सोम्याच्या मागण्या मारिपात आमचे सर मागणी गरजो देवा बापाक समर्पण दिवया. सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवळ. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. प्रार्थुया. मोगाळा बापा आमच्या रचणारा तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय. ह्या नव्या घराचेर आनी ह्या घरांत वस्ती करच्या सर्व संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कृपेच्या देण्यान तांकां पवित्र कर आनी तुजी अज्ञा पाळून एक दीस तुवें तांकां तयार केल्ल्या निवासान सूख भोगूंक क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं तांकां फावो कर. आमीन. Hisopan moche
उदाक्षण येसो मिया आनी हांव नितळ जातलो दूत म्हाका आनी हिमा प्रसर्दव जातलो हिसोपान म्हजेर उदाक्षण येसो मिया आनी हांव नितळ जातलो दूत म्हाका आनी हिमा प्रसर्दव जातलो सर्वेस्पोर तुमचे सगळ्यांक तुमच्याय सगळ्यांक सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन सांपिवस आमा पासत विनंती कर भगेवन खोटमा बेसांव आमचेर घाल चलोवच्या खामी देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां बागी तुजे सा वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाळ जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय माता तुमची ससाय जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमचो माय जुजे तूं आमकां जाय माता तुमची ससाय मोगळ पुत्रा सोबे आमकां बरे आशिर्वाद दी आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन आमचे देवा आमचे स्मरणले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन उक्तावणाचे कार्य आनी ह्या घराचेर देवाचो आशिर्वाद तशेंच ह्या घरा भितर एक बरें घराणें बांदून हाडूंक देवाची कृपा हेजोळूच आमच्या एजाक बापान मागोवन दिली आसता आयचो संभ्रम हांगासर केक कातरन वांटून घेवच्याक एकूटाम अत्रेकता हांव हांगासर तुमच्या समेस्ताच्या तर्फेन हांगासर मोगार येवकार मागता मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा मानेस्तीन हेलन डिसोजा आनी तांची दोगा भुरगीं आनी मानेस्तीन जुलियाना डिसोजा तुमी मुखार हांगासर येयची म्हूण सांगून तुमचे कडेन विनंती आसा तांकां आमी घट्ट ताळयो दिवन हांगासर आमी स्वागत केलें घट्ट घट्ट मोगाचेनो तुमी कशेनो हांगासर अपुरबायेन मानेस रोनाल्ड आनी मानेस्तीन हेलन आनी कुटुंबाच्यांनी अपुरबायेचें घर हांगासर बांदलां सोबीत नांव तांणी दिलां ह्यो संभ्रम तुमच्या समकार वांटून घेवच्या खातीर अपुरबायेची केक हांगासर आसा ताची माम्मी मानेस्तीन जुलियाना डिसोजा ताचे भुरगीं आसात विनोल आनी रोजवेल सांगाता मेळून केक कातरतात ताच्यान की पयले रोनाल्ड तुमचे घर एक मंदिर मोगाचे मंदिरान सोपता जिवीत
पानसांचे विश्वासान बांधलेले मायपासान भरलेले घर जाऊन दे पाळणे मोगाचे वय की नाही मोगाचे न्हू घट्ट ताळयो आमी दिव्यात पाळणे जाऊन दे मोगाचे वय हातांत सुरी खाण घेया केक खातारा आनी संतोष वांटून घेया मोगाचे न्हू घट्ट ताळयो आमी परत एक फावटी ह्या कुटुंबाक दिवया कॉंग्रॅच्युलेशन रोनाल्ड हेलेन विनोल रोझलिन आनी मानेस्तीन जुलियाना बाये मोगाच्यानू आईच्या संभ्रमाची केक तांणी कातरली एकामेका वांटून घेतली ह्या संभ्रमाची केक तुमकां आतां हाडून येतात कुंदापूर कारावळीचे फामाद कॅटर्स नित्यादर कॅटर्स तुमी दयेकान स्विकार करचे आमकां समेस्ताक हांगासर येवंक जायना त्या देखून ह्या कुटुंबान एक व्यक्तीक जोगत्या व्यक्तीक विसरून काडला ह्या कुटुंबाची लागशिलातावन तांकां वळख आसा बरे फ्रेंड्स ती त्या देखून ती जावन आसा मानेस्तीन रिना डिसोजा क्लेटू ताचो बारीक क्लोज फ्रेंड क्लेटूची पतीण ती बरे टॅलेंटवंत बरे सिंग करता हर एक डान्सान जावन दी MC करता सबार टॅलेंटा ताका देवान दिलात मानेस्तीन रिना डिसोजा तुमी मुखार सरचे हांगा जमल्या समेस्ताच्या तर्फेन हांगासर मानेस रोनाल्ड आनी मानेस्तीन हेलन आनी ह्या कुटुंबाक बरें मागचें तिका आमी घट्ट ताळयो दिवन हांगासर आमी स्वागत करया ओके Thank you, Felix. इतले बरे म्हाका इंट्रोडक्शन केल्ल्याक. Home is where love resides, memories are created, friends always belong, and laughter never ends. घर म्हणल्यार जंय मोग वस्ती करता, मेमरीज क्रिएट करतात, फ्रेंड्साक केदाळाय वेलकम आसा आनी हसो केदाळा मुग्धानात. देव बरो दनपार मागता तुमकां समेस्तांक. A very good afternoon to each and every one gathered here to celebrate in the house warming ceremony of my dearest friend Ronald and Helen. म्हाका बरें मागूंक सांगतना म्हज्या मोतीन एक व्हडले क्वेश्चन म्हाका आयले. सडावत मस्तू टिचर्सांक भुरग्यांक बरें मागूंक आपयतात. काजार जिणयेचे मस्तू एक्सपिरियन्स आसल्यार तांकां काजारा दीस भलायकी मागूंक आपयतात. हांवें मस्तू घर बांदूना तर कित्याक रॉनल्ड आनी हेलेनान म्हाका विंचून काडलें. पूण हाजें आन्सर म्हाका रॉनल्ड आनी हेलेनानच दिला. तांचें इन्विटेशन तुमी पळयलात गी. इन्विटेशनाचें फर्स्ट वर्डींग आसा हाऊस इज बिल्ट बाय समवन, गॉड इज द बिल्डर ऑफ एवरीथींग. आनी एवरीथींग म्हळ्यार होम. घर कोण तरी एक बांदता पूण घराणें बांदिचें जाल्यार देवाचें बेसावंक जाय. तर हांवें घर बांदूना पूण घराणें बांदलां देखून आय थिंक रॉनल्डान आनी हेलेनान म्हाका ह्यो अवकाश दिला. हांगासर ह्या जोड्याक हेलेन आनी रॉनल्ड ती आमची क्लोज फ्रेंड्स, आमचे ग्रूप ऑफ फ्रेंड्स आसात ती मस्तू क्लोज आमकां. सडावत काजर जाल्ले कुडले घर बांदतात पूण ह्या जोड्यान पयले घराने बांदले. 17 years ऑफ मॅरीड लायफ, करेक्ट न्ही?
17 वर्सांतान एक घराणें बांदलें. माय मांव तशेंच भाव भावाचे बायल भुरगीं तशें बरें घराणें बांदलें आनी 17 वर्सां उपरांत तांकां एक घर फावो जालें. तर दे आर गोईंग बॅकवर्ड्स, पाटी केले. तर त्या खातीर तुमी समेस्तांनी तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणजे म्हूण हांव आतां सांगा ना तुमचे ग्लास आसा ग्लास आनी पुरो जाल्या उपरांत म्हाका आनी तांकां लास्टाक तुमी एक व्हडले क्लॅप दिल्यार पावता. आतां हांव 2 संगती सांगूंक तुमच्या मुखार आशयतां. फर्स्ट हे घरचें नांव रोजा जुली. हांगासर नांव डिस्कशन जाता आसतना मस्त डिस्कशन केलां. रॉनल्डान आनी गुगल आनी काले पुराकान घेवन हे नांव जायचे ते नांव जायचे. तांचे मलगडे घराचें नांव R.P. डिसोजा, करेक्ट न्ही? रोजारियो पीटर डिसोजा म्हळ्यार रॉनल्डाचे डॅडी आनी ताच्या डॅडीचें नांव. हांवें सांगलें थंय रोजारियो आसा हांगा जुली दवरार पावता न्ही म्हूण हांवें सांगलें. तो म्हाका म्हणालो काले बागबान गी थंय न्हवरो हांगा गो नाका, म्हाका मम्मी आनी डॅडी दोग्यांचो आशिर्वाद जायचे देखून नांव ताणें वेंचून काडलें रोजा जुली. आतां रेडी रावा. आनी मुखार रोज वेल्या विनोल कोणी दुसरें घर बांदतना हेलेन आनी रॉनल्ड म्हूण बरोवंक पुरो. रायट न्ही? हां येत घर पावता गी ओके. आनी म्हाका अंकलाची वळख आज तांचे विशयी एक 2 शब्द सांगूंक हांव आयकत आशेता. रोजारियो डिसोजा अंकल मस्तू एक हॅपी आनी जॉली मनीस. म्हजे कडेन केदार उलयता आसतना तांणी मराठीन उलोवचें. हांगासर मस्तू बॉम्बेची सैरी आयलात न्ही, एकचूर हात वयर करा पळया. बॉम्बेची सैरी हां करेक्ट. तर हांवें सांगलें इल्लेशें आतां तुमकां समजोवंक आसा. अंकलान म्हाका केदाळाय मेळ्ळ्यार मराठीन 2 शब्द उलोवचे आसले आनी हांव तुवें चिंता आज अंकलाचे बर्थडे आसतना हॅपी बर्थडे इन हेवेन अंकल म्हूण हांव मागता. आणि तो गॅरंटी थंय रावन अंकल म्हणटा मला माहीत होता हा माझा पोरगा मोठा घर बांधणार. म्हाका गोत्तू असलें म्हजो हो पूत एक व्हडलें घर खंडीत बांदता म्हणून तो जशें म्हणटा म्हूण हांव आशेता. आनी ते सांगता आसतना म्हाका देवाची उतरां म्हज्या मोतीन येता. देव म्हणटा हो म्हजो पूत एंड आय एम व्हेरी प्राऊड ऑफ हिम. तर गॅरंटी जावन रोजारियो अंकल थंय तुमकां सत्त मस्त बेसांवां वोत्ते आसता. आनी मुखार सांगचें जाल्यार भलायकी आसल्यार वैजाची गरज ना. घर बरें आसा, घरा वयर भलायकी मागूंक म्हाका कांय ना. पूण ह्या दोग्या विशयी म्हाका इल्ले भलायकी मागूंक आशेता. तांच्या काजरा टायमार म्हाका भलायकी मागूंक दिवना, हांव नातली. पूण रॉनल्डाचे विशयी तुमकां सगळ्यांक गोत आसा. रॉनल्ड मस्तू हार्ड वर्कींग, कोणाकय बेजार करना, खंयचेय कामान तो मस्तू हेल्प करता. पूण आज हांव उलयतां हेलेना विशयी. हेलेन म्हाका म्हज्या भयणी बरी. इट इज सेड दॅट बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन एक वुमन आसता. एक बरें मनश एक सक्सेसफूल मनीस जाल्यार ताजे पाटी आसता तिजी पती. आनी हेलेनाचें एक हसो केदाळय घरा आयल्यार शी इज अ व्हेरी गूड होस्ट. काले सांगतात अतिथी देवो भव. ती केदाळय घरा आयल्यार तिजे तोंडार एक मुस्कार एक हसो आसता. आनी केदाळय च्या दिजे ये दिजे म्हळ्यार तितले ती वेलकम करता. आनी त्या खातीर तुज्या ह्या बऱ्या मनाक तुका आज एक घर फावो जाला हेलेन. सो आय कॉंग्रॅच्युलेट यू. तूं ह्या घराचें मेन अट्रॅक्शन आज. आनी एज आय सेड आमचे ग्रूप ऑफ फ्रेंड्स आसा. तर तशे ग्रूप ऑफ फ्रेंड्सान सगळ्या आमच्या फ्रेंड्सा भितर एक मस्तू इंटलेक्च्युअल आसा. तो मस्तू स्मार्ट आसा. आनी ताणें एक बरें कोट म्हाका दिल्लें. ताणें सांगलें रॉनल्ड आनी हेलेन तुमकां फॅमिलीचे सपोर्ट आसा आनी फ्रेंड्साचे सपोर्ट तुमकां केदाळाय आसतलो. ताणें सांगलें तेरेया मरेया ली फ्रेंड्स आर इनविजिबल हेल्प. तुज्या पाटी कर्टनाच्या पाटी ती सदांच आसतली तुका सांगाक दिवन. तर आज रॉनल्ड आनी हेलेन तुमच्या जिणयेची एक चॅप्टर तुमी तुमच्या मालगड्या घरा फिनीश केल्ले. आनी आज तुमी तुमच्या ह्या नवे घरा तुमचे जिणयेचे एक न्यू चॅप्टर सुरू करता आसतना हांव तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटा.
तुमी काल सपने आनी काल्ले जाल्यार तुमी चिंतले जाल्यार प्रॉस्पेरिटी सक्सेस सगळें तुमकां ह्या घराक फावो जावन दी म्हणून हांव मागता. तशेंच रोजवालाक हांवें एक पुटी भलायकी मागला आनी उरला विनोल. विनोल तुज्या काजरा दीस तुका बरें मागता. तशेंच हांव हांगासर हांव हे म्हजे भलायकी मागची 2 उतरां अखेर करता. थँक यू व्हेरी मच एंड इन बिहाफ ऑफ एवरी वन गॅदर्ड हियर congratulations Roll and Helen, Vinol and Roswell, and wish you all the best. Congratulations Julie auntie, wish you all the very best and we are always welcome, right? Thank you so much. मोगाचनो मनेस्तेन रीना डिसोजान भोव अपूर्बायेची उतरां विंसून हांगासर रोनाल्ड हेलेन तशें ह्या कुटुंबाक बरें मागलें. तिणें एक उतार सांगलें आसा, जर तर पतीक एक पतीन बरी सांगात दिता तर खंडीत जावन तें कुटाम भोव अपूर्बायेन सक्सेस जाता म्हणच्याक कांयच दुबाव ना. ताज्या सांगाता एक ताणें सांगलें, बरी फ्रेंड्सां मेळ्ळारी तशेंच आज रोनाल्डाक बरी फ्रेंड्सां मेळ्ळात. तांचे धैर्य पुरो एक व्हडलें काम करूंक. त्या देखून मानेस्तीन रिना डिसोजा तुका हांगा जमल्या समेस्त ताच्या तर्फेन देव बरें कर म्हणटा. थँक्यू थँक्यू. मोगाचेनो तुमच्या हातांत हांव चिंता वायनाचो ग्लास आसा म्हूण चिंता. आमी ह्या कुटुंबाक बरें मागूंक आसा. आमकां मस्त संतोश जाला. त्या देखून तुमच्या हातांत आसलो तो ग्लास इल्ले उखल दवरता ते आसले उखल दवरा. ओके तुमी हातांत दवरा. या इल्ले या आसा गे ओके इल्ले उबे राव पण इल्ले उबे रावा. मोगाचें न्हू हांव 3, 2, 1 कावंट करता. व्हडल्यान चियर्स म्हूण सांगूंक आसा. ओके जागे 3, 2, 1. दोन 2025 वर्स आमकां क्रिस्तांवांक जुबले वर्चे वर्स क्रिस्ताच्या जननाचे 2025 न्ही गे. वय आतां येदोळसो तुवें कितलीं घरां बांदले ह्या जानेवारी म्हयन्यांत? एक 2-3 घरां जालीं दिसता न्ही गे. जावन दी हे वर्स अखेर जावच्या भितर 200 घरां मेळून दी म्हणून म्हजी अपेक्षा आसा. तुमच्या सगळ्यांची अपेक्षा आसता दिसता. बरें एकांत जबाबदारी बांदला आमच्या रेमंडाक. एपडे घट्ट ताळयो दिव्या. देव बरें करूं. कुटुंबाच्या तर्फे हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. भोव अपूर्बायेन तुजें काम तुवें केलें. हांगासर मानेस रोनाल्ड तुका शाल पांगरून आनी थंयसर भयण आसा. घट्ट परत एक फावटी आमी ताळयो दिवया. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुका. देव तुझे दाराळ आशीर्वाद घालून असलींच कामां मस्त तुका मेळोवन दे. मस्त मेळोवन दे. ಫೌಂಡೇಶನ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಹನೀಫ್ ಇದ್ದಾರೆ. ತಾವು ಬನ್ನಿ ಇದ್ದಾರಾ? ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಷಿಯನ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ जॉन्सन घराचे इलेक्ट्रिशियनचे काम केले. जॉन्सन ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಪದ್ಮನಾಭ್. ಮರದ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಪದ್ಮನಾಭ್ ತಾವು ದಯವಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ಜಾನ್ಸನ್ಗೆ ಗಟ್ಟು ತಳಿಯೋ ದಿವ್ಯಾ. ಪದ್ಮನಾಭಾಚಾರ್ ನಾವು ಹೇಳೋಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆನೇ ನಿಮಗೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಟೈಲ್ಸ್ ಮತ್ತು ಗ್ರಾನೈಟ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ರಾಜೇಂದ್ರ. ಟೈಲ್ಸ್ ಮತ್ತು ಗ್ರಾನೈಟ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ರಾಜೇಂದ್ರ ಇದ್ದಾರೆ. ತಾವು ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ಇಂಟೀರಿಯರ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ಪಾರ್ಸಿ. ಇಂಟೀರಿಯರ್ ವರ್ಕ್ಸ್ ಯಾರು? ಪಾರ್ಸಿ. ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ ರೋಷನ್ ಬರೆಟೋ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಮನೆಯ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು. ತಾವಿದ್ದರೆ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ.
ಆಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಫೈಬರ್ ಕೆಲಸ ಫೈಬರ್ ಡೋರ್ಸ್ ಆಲ್ವಿನ್ ಫೈಬರ್ ವರ್ಕ್ಸ್ ಅವ್ರು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದೆ ಇದು ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ಹಂಗ ಸರಾಸ तका घट्ट ताळयो दिवया. तुमचो उपकार आवडता. थँक्यू. वरूंक बाकी आसात. मागीर ह्या घरच्या यजमाना कडेन मेळोवन ती काणीक व्हरयेत. मग अशें न्हू आयचे कार्य सुदाशिल्ल्यांक तशेंच आदर्शिल्ल्यांक ह्या गरपाक आदार दिल्ल्यांचो घरचो यजमान उपकार बावडूंक आशेता. मानेस रोनाल्ड तुमी मुखार येवचे तुमची उपकार आठवणीची उतरां घेवन. मोगाचें न्हू पयल्यान पयलीं हांव धन्य देवाक आयचो दीस व्हरतो दीस फावो केल्ल्याक अर्गां दिता. आमकां सोडून त्या सर्गीच्या राजांत आसच्या म्हज्या मोगाच्या पाप्पाचो ह्या घडये हांव उडाक काडटा आनी ससनाचो विशव मागता. सांगातच हेलानाच्या पाप्पाक आनी माईच्या आत्म्याक ससनाचो विशव मागता आनी आमच्या कुटुंबांत मरण पडल्या सर सांद्याचो उगडास काण ससनाचो विशव मागता. आमच्या नव्या घराच्या आशिर्वादान केल्ल्या मानदीक बाग आल्बर्ट कास्ताचो उपकार बावडता. तशेंच हांव उपकार बावडूंक आशेता म्हज्या मम्मीचो, भावाचो, भयणीचो, भावजीचो आनी तांच्या भुरग्यांचो. तशेंच हेलानाच्या भावजयेचो आनी तांच्या भुरग्यांचो आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबदाराचो हांव उपकार बावडता. आयच्या कार्याचे मागण्या विधी चलून व्हेल्ल्या वाड्याचो गुरकार मानेस विक्टर डिसोजा आनी सर वाड्याकारांचो हांव उपकार बावडता. हांव उपकार बावडूंक आशेता म्हज्या सर इश्टांचो गांवांत तशें परगांवांत हांव येवन म्हज्या संतोशान ते वांटेली जाल्यात. तशेंच हर एक संदर्भार तांणी तांचो सहकार म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक दिला. ह्या वक्त्या तांकां हांव आभारी जावन आसा. ह्या घरचे डेकोरेशन केल्ल्या मानेस मेल्विन गोन्साल्वीस ताका उपकार बावडता. आयचे रुचीक जेवण वाजोवन दिल्ल्या म्हज्या भावजीचो वॉल्टर डिसोजाचो हांव उपकार बावडता. तशें डीजे आनी MC केल्ल्या फेलिक्स डिसोजा, आमच्या कार्याक बरें मागल्या रिना डिसोजाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. लायटींग केल्ल्या रॉयडन डिसोजा, फोटोग्राफी केल्ल्या सदानंदा, विडियोग्राफी केल्ल्या मेल्विन आनी प्रशांत ताका देव बरें करूं म्हणटा. श्यामेन आनी चेर वचून दिल्ल्या पियूष डिमेल्लो ताका देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या घरच्या उक्तावणाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या लागशिल्ल्या आनी पयस गांवांतून आयिल्ल्या येवन आमच्या संतोशान वांटेली जाल्ल्या सर आमकां कुटुंबदारांक, वाड्याकारांक, सैऱ्यांक, इश्टमंत्रांक आनी समेस्तांक हांव काळजांतल्यान उपकार बावडता. निमाणें जावन ह्या कार्याक प्रत्येकानी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या समेस्ताचो उपकार बावडता. म्हजी धन्यवादाची 2 उतरां अखेर करता. ನನಗೆ ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಉಪಕಾರ ಮಾಡಿದವರು ಸ್ಟೀವನ್ ಡಿಕೋಸ್ತಾ ಹಾಗೂ ಪಂಚಾಯತ್ ಸದಸ್ಯರು ಹಾಗೂ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಪೂಜಾರಿ, ಸಂತೋಷ್ ಸರ್, ಸೊಸೈಟಿ ಮ್ಯಾನೇಜರ್, ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಮಿತ್ರ, ಎಲ್ಲ ಸಮಯದಲ್ಲೂ ನನಗೆ ಸಲಹೆ ಕೊಟ್ಟವರು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಫ್ರೆಂಡ್ ಕ್ಲೇಟನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಹಾಗೂ ರಾನಿ ಮೆಂಡೋನ್ಸಾ, ಬ್ರಯನ್ ಡಿಸೋಜಾ, ವಿಜಯ್, ನನ್ನ ತಮ್ಮ ಲಾಯ್ಡ್ ಹಾಗೂ ಮರಿಯ ಡಿಸೋಜಾ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈ ದಿನದ ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಗೃಹ ಪ್ರವೇಶಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರು ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಆತ್ಮೀಯ HL ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಗೆಳೆಯರಿಗೂ ತುಂಬುದ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. समेस्तांक मानेस्त रोनाल्ड डिसोजान धन्यवाद अर्पिले आनी उपकार आठवणी केले. तुका आनी तुमच्या कुटुंबाक हांगा जमल्या समेस्ताच्या तर्फेन आमी उपकार बावडटा. तुमच्या संतोशान आमकां तुमी वांटेली केला. असलेंच संतोषाचे कार्य तुमच्या कुटुंबांत सदांच आसूं दी आनी देवा लागीं मागता प्रत्येक जावन तुज्या डॅडीचो
देवादीन रोजोरा बसो उगडास काडटा तो खंडीत आसलो जर हांगासर कितलो गुंतलो आसलो की म्हणून म्हाका तेचें चिंतूंक जायना तातूंत तितलो तो एक्टीव आसलो ताची आशिर्वादा आनी तुज्या आवयची आशिर्वादा तुमच्या कुटुंबाचेर आसा तुमकां केदार लागीं तांचे बेसांव आसल्यार तुमचे जिणींत सक्सेस जाता म्हूण सांगून हांगा जमल्या समेशाच्या तर्फेन हांव आशेतां मग अशें न्हू आमकां वेळार कार्य अखेर करीची म्हूण सांगून मानेस रोनाल्डाची केदाळे आशा कितल्या वेगी तुका जेवण दिवंक जाता पळय तितल्या वेगी जेवण दी म्हूण सांगून ताची आशा आसले मग अशें न्हू आमी एक घडीभर उबी रावया जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागया मोगळा सोम्या आयचो दीस रोनाल्ड हेलान आनी ह्या कुटुंबाक तुवें फावो केलें एक सोबीत नवें घर ह्या कुटुंबाक तुवें दिलें तुज्या देण्या वरवीं हे कुटुंब व्हरतो संतोश पावला आनी ह्या संतोशान वांटेली जावच्या खातीर तांच्या कुटुंबाच्याक सैर्य धैर्यांक इश्ट मंत्रांक समेस्तांक तांणी हांगासर आपोडे दिला आनी तांच्या खातीर मोगान एक जेवण तयार केलां ह्या जेवणाचेर तुजो दाराळ आशिर्वाद घाल हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी सेवंकवेच्या आमा समेस्ताचेर तुजी कृपा आमचे वयर वत आनी एकामेका थंय आमी मोगान जियोंक तूं फावो कर आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नामान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्वेचे नवे आमी समेस्तांनी उठचे जेवणाक वयतले जेवणाक वयचे नातल्यार भितर घर पळोवन मागीर जेवणाक वयचे तुमकां समेस्तांक
Everybody make some noise.